Commuters using the Bambolim underpass are facing difficulties as the road has not yet been marked with zebra crossing strips. The lack of proper road marking poses a safety risk, especially for pedestrians trying to cross the busy stretch. Locals have urged the authorities to act promptly. नमस्कार. हो जावन आसा बांबोळे हांगासरलो बायपास रस्त्या सकयलो अंडरवे आनी तुमी पळयात ह्या सर्वीस रोडा वयल्यान ल्हान व्हड आनी हेवी व्हेकल सुद्दां पासार जाता, पूण लोकांच्या सुरक्षे खातीर ह्या रस्त्याचेर आजुनय झेब्रा क्रॉसिंग पट्टे रंगयलेले आमच्या नजरेक येना. सरकारी अधिकाऱ्यांच्या हें केन्ना लक्षांत येतलें देवूच जाणा. पूण हे जे शेकड्यांनी लोक ह्या वाटेन वता ते प्रत्येक खिणाक देवा पाव म्हटल्या बगर हांगासरल्यान वयता अशें दिसना. GMC हॉस्पिटलांत यो वच करपी शेकड्यांनी लोकांच्या जिविताच्या भलायकेचो प्रश्न हांगा उप्रासता. हांगासरल्या लोकांच्या म्हणण्यानुसार ह्या वाटेर ट्रॅफिक सेलाचो पुलीस केन्नाच लोकांक कंट्रोल करपाक किंवा ट्रॅफिक सांबाळपाक हांगासर उबो रावल्लो तेंच्यांनी पळोवंक ना. आनी सरकाराचें तर अशें आसा, जो वर एक मेजर एक्सिडंट जायना, फॅटल एक्सिडंट जायना तो वर सरकाराचे दोळे उगडना. तेन्ना PWD, ट्रॅफिक सेल आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन एकूच मागणी आसा, हांगासर एक अटेंडंट दवरपाची नितांत गरज आसा. कारण चलत वयतल्या लोकांच्या सुरक्षेक प्राधान्य दिवप म्हत्वाचें आसा. देव बरें करूं.